makak tiha panti mutkata sarasa jikai muti navitu mi makak timba pata tumka magungarta ekamuna ekakalsa tuche navi sumyami haya Baubunice muka meli Jisu tusu matu sangat buta Ika mona ika kalsa Tuje nawi sumyami haya Baubunice muka meli Jisu tusu Matu sangat bukta Bapace, putace, nipuvitrat mece navi Amen Amcha sume Jesu Christ ci curpa de oba pățumog Ani puvitrat mece cuor tum ce să ve aso Tum ce ai să ve aso Bono bilino cărez manda mea sau Ani hărie ca brestara disa Cărez măcea brestara आम्ही एक निर्दिष्ट विषय हरी एका मिसार नियाळटांव ह्या वर्सा दोंगरा वयलो प्रसंग जेजून दिल्लो तो दोंगरा वयलो प्रसंग हाचेर आमी नियाळटांव आनी गेलो त्या ब्रेस्तारा दिसा आमी मागण्या विशयान नियाळ्ळे आनी आज दान धर्मा विशयान नियाळटांव दान धर्म कित्याक करीचे दान धर्म आमी कशें करीचे आनी कशें आमी जेजूक आपणाकच खाली कन हेरांक दिल्ल्या त्या जेजूक आमच्या जिणेंत मेल फंक्त जावन घेवन ताची जिणी आमी कशी आमची करीचे अशें म्हणल्या विशांत आमी फुडें नियाळूंक आसा पूण भोवन बिणीनो जायते फुडें आमच्या जिवितांत आमी दिश्ट घाल्यार आमकां देवान दिल्ली देणी देवान दिल्ली कृपा देवान दिल्ली बेसांवां ती आमचेच कडेन दवरून हेरां कडेन वांटी नासतना सुवार्थी आमी जाल्यांव कपटी आमी जाल्यांव सरमची पातकां उडा सकाडया देवदान बक्षणें मागया नितळ खालसा नितळ मनान हें पवित मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयत करया सरमच्या पातकांचे बक्षणें मागोवन सांगता म्हणया हांव पातकी सर पुतपुतारा देवाक आनी तुमकां हांव भोव भिणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तुणाव सारून वायट अधून आनी बरो सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पुस्तक घेवन सदां संवकार मोरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भिणीनो सर्वेस्परा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमचे सर पातकां बोक्सून आमकां सासनाच्या सुखाक वन पावो सर्वेस्परा आमच्या भोमगाळ बापा तुजे शिवाय आमच्यान जियेवंक नजो तुजे कुशे काल आमी जियेवच्याक तुज्या मना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणा जावं आनी तेंचो कुशे मनान आनी सुटसुटायेन करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेचे एकवटान जियेतानी राजवट चलयता सासनाच्या सासना सिरकाच्या पुस्तकांतले वासप म्हज्या पुता तुज्या बोऱ्या करण्याक कळंक हाडी नाका
निष्ठुर उतरानी तुझी दाना पाड करी नका दव गर्मी उणी करता नहीं तस परी एक दाना प्रास एक उतार सड मला दीक वही एक बोरे काणी के प्रास एक उतार अधिक बोरे पुण दयाळ मनीस दोनी संगता घालता मूर्ख दया नसता अपमान करता आनी नाकुशेन दिल्ली काणीक दोळे कंतिश्ट करता देवाचे उतार हे सगळ्या कळजां सर्वेस फोर तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता सगळ्या कळजां सर्वेस फोरा तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता तुझ्या दूता होजी सौम्या कीर्तन हांव गायता सगळ्या मोजा काळजां धन्या तुका दिन वाजता सगळ्या काळजां सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता विश्वासी तूं दयाळ बोरो वरते नांव तुजे तुका उलो मारच्या वेळ म्हाका कण सगळ्या काळजां सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता तुझो मुक्त सर्वेस पोरा सस्ना पळवाता तुझ्या हाताची सरकत्या तूं विसरनाका सगळ्या काळजां सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता सगळ्या काळजां सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता तुझ्या दूता होजी तुझी वाकणी गायता संतोष पुरत्या नावे भूकी सुख वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया सर्वेस पर तुमचे सभे आसो भगवन माते वो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता तुमच्यो भक्तीच्यो करुण्यो मनशा मुखार ताणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोसो प्रतिफळ तुमकां लाबचो ना देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान खोंब वाजयनाका कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात करंच हांव तुमकां सांगतां तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं अशें
तुझ्यान धान धर्म गुटान जाव आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. देखन बसा. जिजुबळ खातय म्हज्या भोव मोगाळ भोवनो आनी भयणो, पयल्यान पयलें तुमकां हांव शाबासकी पाठयतां. कित्याक म्हळ्यार तुमी सक्कड दिवची मनशां, तुमचें काळीज उदार. एका न्हय तर आनी एका रितीन तुमी सदांय दिवनूच आसात. देवाच्या दुयेन थोड्या गांवांनी मिसांव काम करचें भाग म्हाका मेळिल्लें. त्या गांवांनी पळयतना आनी आमच्या लोकांक पळयता आसतना हांगासर लोक सदांय उदार. प्रत्येक जावन इगर्जेच्या कसल्याय कामाक जावं दी न्हय मात्र पयशे बगार तुमीच सर्तेक येतात, वाड्याचो मतेक येतात, गरजेवंतांक कुमो करतात, जायतीं तुमी लिप्तीं गुप्तीं दितात. आनी खंडीर जावं देव तुमकां प्रतिफळ दितलो तुमच्या उदारपणाक. आज आमी उदारपणा विशांत धान धर्मा विशांत नियाळ करता. पयल्यान आमी पळयाव्या भोवनून विडिनो आमी कित्याक दिजे, आमी कित्याक धान धर्म करीचे ह्या विशांत, आनी त्या उपरांत आमी कशें दिजे त्या विशांत आमी थोडो वेळ नियाळ करया. पयल्यान पयलें आमी कित्याक दिजे. वय दान करचो आमचो धर्म कित्याक म्हळ्यार पयल्यान पयलें देव जावन आसा दिवचो देव. आमी आराधन करचो, आमी पुजा करचो देव दिवचो देव. तो आपणाक लागीं कितेंय दवरिना, ताच्या लागीं आसले सकळ तो आमकां दिता. तसो एकलोच म्हणलो पूत ताकाय बाकी दवरिनासतना ताणें दान जावन आमकां दिलां. ताचें की वर्तें ताका दिवंक कितें आसा. हो दिवचो देव किर्तनकार म्हणटा ताचें कोप बरोवन ओमतता अशें म्हणून. देवाचें काळीज केदाळें बरोवन ओमतवचें मोगाचें लक्षण अशें न्ही की देव जावन आसा मोग, आनी मोगाचें लक्षण केदाळें दिवचें. कितेंच फाटी विचारिनासतना फाटी अपेक्षिनासतना दिवचें. आमचो देव दिवचो देव. आमी तशेंच दिजय कित्याक म्हळ्यार आमी त्या दिवच्या देवाच्या सारक्या आनी सुरपायेचे मनशां. आमी सकड ह्या दिवच्या देवाच्या सारक्यान आनी सुरपायान रसली मनशां. त्या देखून त्या देवान दिल्ल्या बरी आमी दिजे दवळ मात्र आमकां संतोश, नंतर आमकां दूख. कित्याक म्हळ्यार देव दिता आमी पुंजायता दिनांव दवळ काल जाता आमचो संतोश दोडतो जायना आमकां उणो संतोश. आमी दिजे कित्याक म्हळ्यार देवान दिलो. दुसऱ्यान बरोवन विडिनो जेजून आमकां सांगलां दिवंक. जेजू ताकाच समर्पण दिता बापाच्या खुशेक, आनी त्याच जेजून आमकां सगळ्यांक दिवंक सांगलां. तुमी एखाद्या वेळार दिशात जाल्यार अशें म्हणून ताणें सांगलें ना. आयचे सुवार्थेन आमी आयकलें तुमी दिताना, तशें म्हळ्यार इम्परेटीव, तुमी दिताना दिजेच. हो तुमचो धर्म कित्याक हांवें म्हाकाच कलेकन तुमकां दिला. तुमी म्हजो जर तर मोग करतात तर तुमी म्हजें उतर पाळटात, आनी म्हजें उतर जावन आसा तुमी तुमकांच खाली करीचे. जेजून आमकां शिकयल्ल्या त्या शिकोवणे प्रमाणे चलता आसतना आमी दिवंक आसा. कितले आमी आमकांच पुंजयता तितले आमी होगडायता म्हणून सुम्यान सांगलां. पूण केदाळ आमी आमकांच खाली कर हेरांक दिता, चडीत आनी चडीत देव आमकां दिता. आमचो देव उदार देव, तो आपणा लागीं कितेंच दवरिना. ताणें दिवचें सकड उदारपणान दिवचें पळयत तो ओंपी ओंपूंक गेल्लो. ताका त्या पानसांतलो एक वांटो मात्र बऱ्या सुवातेर तें बीं शिंपडावे तें आसलें, पूण तो कितें करता सगळ्यांनी शिंपडायता. कित्याक अंतराळाच्या सुकण्यांक पुजसोय तसो खायदो. शिंपड शिंपडावचें ह्या चडीत दिवचें लेख चुकोवन दिवचें ताचें लक्षण. तो दिताना इल्लेशें दिना,
पण कसे जेजू न जाप करता असताना थंयसर बारा दाली बर्न काढली. जेजूक त्या 5,000 लोकांक पावता म्हणसर मात्र उंडे चडीत करीत आसले. ताणे कित्या 12 दाली एक्स्ट्रा केली, कित्याक म्हणल्यार ते देवाचे लक्षण. देव कितें दाळे दिता ना, उदार मापान दिता. असलेंच उदारपण सुम्यान आमकां शिकयलां, त्या देखून आमी उदार जायचे. तिसऱ्यान बरोवन म्हणिनो, दिल्ल्यांत आमी घेता म्हणून सुम्यान सांगलां. दिल्ल्यांत आमी घेता, जर तर आमी दिना आमी होगडायता. जेजून सांगली त्या पुरबेचे ओपार त्या धनयान तालेंतां दिल्लीं चकडांक, तांच्या ताच्या समर्थे प्रमाणे तालेंतां वांटून दिल्लीं. थंयसर आसलो एकलो तो नश्टी साकोर, तो कितें करता, ह्या आळशी साकोर आपणाक दिल्लें एक देणें तो वचून पुंजान दवरता, ह्या पुंजायता. ते हेरांक दिना, ते वापरिना, उपयोग करना. आनी धनी पाटी आयिल्ल्या वेळार ते नाणें घेवन ताका पाटी दिता. ताका मेळ्ळें की ताका मेळोना, ताका मेळ्ळें की तें दांत किरलोणी. ताका अंधकारांत भायर उडयतात आनी ताका मेळ्ळी निमाणी दांत किरलोणी मात. तशें म्हळ्यार ताचे लागीं आसलें खाण वेलें. पळया केदाळ आमी देवान दिल्लें जें कितें आसा तें वापरता, तें आमकां दोट्ट्यान मेळटा, परत मेळटा. पूण केदाळ आमी आसलें पुंजायता, पूर्ण दवरता, तेदाळ आसलें होगडायता. देखून दिल्ल्यांत आमी घेता ह्या सांगण्यांत जायतो अर्थ आसा. दिल्ल्यांत आमी घेता. सो त्यान आमी दिजे कित्याक गे म्हळ्यार, हर एकलो म्हजो भाव, हर एकलो म्हजी भयण, हर एकल्याक देवान ताच्याच सारक्या ज्ञान स्वरुपायन रचिल्लें आसा. हर एकल्याक तासोच म्हणलो स्वाभिमान आसा. जावं पुरो तो ग्रेस्त या दुबळो, शिकपी या अशिकपी, म्हजो इश्ट या म्हजो दुस्मान, जावं पुरो म्हजो गांवकार या परगांवी, कोणीय तो जावं, सगळ्यांनी आमी देवाची रचना. देखून देवान म्हाका दिल्लें तें म्हाका म्हणून न्हय, म्हाका दिल्लें तुका दिवना, तुका दिल्लें तिका दिवना, सगळ्यांक दुसरें दुसरें दिलां. कित्याक आमी कॉम्प्लिमेंटरी, आमी एकामेकाचेर हुनवोन रावचें म्हणून देवान दिलां. देखून म्हाका दिल्लें म्हजेच कडेन दवरल्यार न्हय, मात्र म्हाका लुकसाण, सगळ्यांक लुकसाण. हेर म्हाका दिनांत आनी म्हजें आसलें हांव हेरांक दिना, तें धाडा सगळ्या देवाच्या त्या योजनाक, देवाच्या राजाकच लुकसाण. त्या देखून म्हाका दिल्लें हांव तुका दिताना, तूं तुजे कडेन आसलें म्हाका दिताय. देखून देवान म्हाका दिल्लें तें म्हाका न्हय, तें सगळ्यां खातीर. त्या देखून हांवें चड आनी चड म्हाका आसलें हांवें हेरांक दिजें. न्हय मात पयशे आमच्या लागीं विविध संगती दिवच्यो आसात, जायत्यो संगती आमी दिवयेत. जावंक पुरो देवान म्हाका दिल्ली ती कुरपा, जावंक पुरो देवान म्हाका दिल्ली ती तालेंतां, देणी देवान दिल्ली ती बेसांवां, देवान दिल्लो तो वेळ, विविध संगती आमी हेरांक दिवयेत. आमी हेरांक दिल्ल्या तवळ आमीच ग्रेस्त जाता, संवसार बरो जाता, देवाचे राज वाडटा. ह्या कारणा पासत भोवन भिणीनो आमी दिजे. आतां आमी कशें दिजे, कशें दिजे? पवित पुस्तकच म्हणटा आमी दिताना हस्त्या तोंडान दिजे. कंजुस्तरान दिवन असो बदलाक आमी हस्त्या तोंडान दिजे, उदार मनान दिजे. निश्काम कर्म म्हणटा आमी कसलोच प्रतिफळ फाटी आशा नासतना दिजे. तवळ आमकां देव दिता, देवान दिल्लें बळटा, मनशांनी दिल्लें तें कोण पुणी चोरून व्हरता, पूण देवान दिल्लें सस्नाक बळटा. देखून देवान दिवचें कितें, आमी दिताना देव आमकां ताचें बेसांव दिता, तें शाश्वत, तें उरचेंच आसलें. त्या देखून आमी हस्त्या तोंडान दिचें. दुसऱ्यान जेजू म्हणटा हेच्या वांजलान, आमी गुप्तीं दिजे म्हणून. उजव्या हातान दिल्लें तुज्या दाव्या हाताक सयत कळून वचो, तें साद्य गी जायना. तशें म्हळ्यार आमी गुप्तीं दिजे, कोणाक कळिनासतना, कोंब वाजयनासतना दिजे. अशें म्हणून आमच्या मदीं थोडे दिवचे आसात, पूण ते 10 रुपयाचे दितात, पूण 100 रुपयाचे उलयतात. न्हय गे, 10 रुपयाचे दितात, 100 रुपयाचे उलयतात. देखून चड उलयनासतना गुप्तीं दिजे. तवळ गुप्तीं दिवचें पळयल्लो देव आमकां आमच्या उदारपणाक फळ दिता, प्रतिफळ दिता. बरें, तें पवीत पुस्तक सांगता. पूण हांवें थोडे ताका कुटसून जाल्यार बरोवन भिणो, आमी दिता आसतना दुखता मुसोर दिजे म्हणून कोणें म्हणलें? दिताना दुखता मुसोर दिया म्हणून कोलकाताच्या मदतेऱ्यान सांगलें. न्हय गे, दुखताना दुखता मुसोर दिया. पूण हांवें म्हणचें दुखचें पयलें दिया अशें म्हणून. दुखचें पयलें दिया, खंयचें दुखचें? पळया दान धर्म करून इल्लें सुलभ, पूण बोक्साणें दिवं? न्हय गे, बोक्साणें दिवं भोव कश्ट. बक्षीण आसतना दिवचें मस्तू जाणां आसा, पूण तें देवाक मानवना, ताचो प्रतिफळ आमकां मेळना. बक्षीण आसतना दिवचें म्हळ्यार जेजून सांगलें
तुझी जर तर काणीक भेटोवंक येताय तुझ्या काळजान तर राग आसा म्हणून तुका उड आसा येता काणीक थंयच सोड पयलें राज्य जा तें दिवचें चड गरजेचें आनी उपरांत काणी काणी उपरांत भेटय पयलें राज्य जा म्हणून बक्षाणेन चड गरजेचें आमच्या घरा पिडेस्तां आसात प्रायवतां आसात आपांग भुरगीं आसूंक पुरो तांकां आमची चड जतन जाय हेरांक वचून सेवा करची ती गरजेची आमी दिवयेत पूण ताच्याकी चड तरान आमच्या घरा आसल्यांचीच चड साक्री आमी करूंक आसा न्ही की तो आमचो कायदो तांचो आमकां कांयच फायदो मेळना पूण तांचो परमस तांची परमस करची या तांचो तांची जतन करची तांची शुश्रुषा करची ती गरजेची तें पयलें उपरांतले उपरांत नांव जोडूंक आमी दिता थोडे पोवटी इगर्जेन आमचें नांव वाचून सांगता देखून आमकां दिवेत पूण आमच्या शेजाराक कश्टोवचे आसा तें गरजेचें पयलें आमच्या शेजाराक आमी पावो जे गुप्ती लिप्ती दिजे नांव नासतना दिजे ताचे उपरांत नांव सांगल्यार वडना देखून आमी दिताना गुप्ती लिप्ती दिजे कितें अपेक्ष पाटी अपेक्षा नासतना दिजे दुखचें खंयचें आसा पळय तें पयलें दिजे ताचे उपरांत दुखां नासतना आसलें तें दिजे आनी एक म्हजें सुचन म्हळ्यार भोवनून भिणीनो दिताना तुमच्या भुरग्यांक तावन दिया भुरग्यां द्वारेन दिया तुमी दितात वय बरें पूण भुरग्यां द्वारे दिवंक शिकया कित्याक म्हळ्यार तीं भुरगीं तुमकां पळयतात आनी उपरांत व्हड जाता आसतना तुमची भुरगीं दितात सांतेरेज एक अपुर्बायाचें उदाहरण सांतेरेजाचे आवय बापूय हर एक दीस सोमाराक तांच्या घरा दिवनसो दीस सोमारा दीस तांचो दिवनसो दीस आनी त्या दीस जायतीं जाणां बीक विचारूंक वेतालीं आनी तांकां सगळ्यांक सांतेरेज दिताले आवय बापाय तांणी घेवन सांतेरेज हे देशांत धाकटें भुरगें तें दितालें आनी ताच्या उपरांत आमी पळयता कशें सांतेरेज आपणाचें सगळें जिवीत त्या एका एक सुर्य कोवेंतान आपणाक स्कालिकन हेरांक दिता आनी उपरांत म्हणटा न्हय मात्र ह्या संवसारांत हांवें दिलें सर्गार तावनी हांवें दिता सर्गार तावन गुलोबाचो पावस ह्या संवसाराक धाडटा अशें म्हणून तिणें सांगिल्लें आसा तशें म्हळ्यार भुरगीं आवय बापाय तावन शिकतात देखून भुरग्यांक करना दिया दिता आसतना निमाणें भोवरून भिणीनो आमी उस्पून दिजे उरोवन दिजे पूण उरुल्लें दिवं नजो जायते पुढे आमी उरल्लें दिता उरल्लें दिवचें आनी उरोवन दिवचें दुसरें दुसरें उरोवन म्हळ्यार पर्पसफुली न्हय गे पर्पसफुली तूं चिंतून उरयताय उरयताय कांय थोडो सॅक्रिफीस करताय उरोवन तें उरल्ल्यांतलें तें उरोवन तूं दिताय पूण थोडे फुडें उरल्लें दिता हांव उरलें म्हळ्यार उरल्यार उरलें तें उरलें कांय दिया म्हणून तातूंत चड त्याग ना पूण उरोवन दिवच्यान त्याग आसा जायते फुडें उरल्लें दिवचें आसा पूण उरोवन दिवच्यान चड आनी चड त्याग आसा ह्या रितीन आमी दिवंक पळयचें एकल्या पाद्रेवान असो दिवनसो सरमाव दिलो खंय दिवनच्या वेळ शांत भोवा प्रभायचो सरमाव दिलो खंय सरमाव जाल्या उपरांत एक जोडें पाद्रेवाक मेळोवंक आयलें आनी तिसरी म्हणाली फादर तुमी बरो सरमाव दिलो आज दिवनच्या वेळ शांत अशें म्हणून तवळ पाद्रेबाब तिच्या लागीं विचारता खंय स्त्री तूं कितें दिताय ना ना फादर हांव दिता फादर हांव मस्त दिता फादर ते दाळ घरकार म्हणालो खंय घरकाराक हिची संवय करता आसली फादर ती केदाळे दिता वय केदाळे दिता म्हाका केदाळे बांदून दिता म्हणाली म्हाका केदाळे बांदून दिता हेरांक बांदून दिता म्हणून वय आमी कितेंय दिव्या ह्या दिनासतना रावया पूण बांदून दिवचें एक नाका तशें दिवंक सोम्यान आमकां शिकोवना बांदून दिवंक शिकोवना बदलाक आमकां स्खालिकन हेरांक दिवंक शिकयलां तशें करूंक तो सोमी आमकां ह्या येवक्रिस्तद्वारी सर्वांक कुमो करून दी म्हणून आयच्या नवें वळा आनी आमी सावळा प्रत्येक सण मागया आमेन स्वीकार करून पावंकी स्वीकार कर पावंक आनी ती आमची मोगा स्वरूप काडसांव तुका भेटूची सर्गीच्या देयानी चोची नी आमची उपाधीची जिनी मोगाची
स्वीकार कर पावन कर आने की आमची मोका सूर का साम तू का बेटो जी सुर की चादे नानी बचीनी आमची उपादी ची उठा जीनी मोका ची उबिराविया भवनों बिड़ीनो मुझाने तुम छे हर का बलिदान सरपुत बेदार देव बपाक मनवल लें साउंदी मनोन मागात सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा आमचे अत्रेक तुका मानवो तुज्या भुरग्यांची दान आनी मागणी स्विकार करून आमची काळसां तुज्याशी ओडून घे आनी आमकां सुमेस्तांक तुज्यान सुदारपण दी हे आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सुबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करून फाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूं तू आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी धामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तेचेर आमी जैत व्हरतेल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळसान उदार जातेल्या आनी आमकां सुणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतेल्या हे परी आमच्या सुरवणेचे परबेक तून सामकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दूतांनी भक्तां बराबर तुजी स्तुती एका स्थाळ्यान आमी निरंतरी गायता पवित पवित पवी धड पारां सो सर्वेस पुर्तू सरकानी सुमसार भरला तुझा चिचे सर्वेस पराची नावी येता ताकाचे उंसकी तुकाचे चे उंसकी तुकाचे चे बापा संवसाराच्या सुरवेर जावन मनीस तुजे बरी पवित्र जावच्याक ताच्या बऱ्याक पडटा तें सदांच तूं करीत आयलाय तुज्या पुता जेजू सवें आमी तुजीं भुरगीं तर आतां हांगा एक वडलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी ह्या आमच्या देण्यांचेर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ताचे पदवेन कर तूं आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सांडलेलीं आसतना आनी तुजे शी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावनूय आपणाकच आमचे अधीन केलो आनी कुर्सार मरोंक तो तयार जालो आपले हात सर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारचे आदीं आनी एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शेसां बराबर पास्क संभ्रमो तो जेवणाक बसलो जेवणार तो आसतना ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमच्या पासून समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातस सगळी रसना आपणा सवें बापाचे वेंगेन परतून हाडूंक आपूण कुर्सार रगत वारोवंक वेता म्हणून सणान सावन ताणें जाका सोऱ्यान बरलेली खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स. नव्यान सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वरोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भवत तसो गुट परगटूया सुनीचे सुमेलो सुनीचे सुमेलो सुनीचे सुजीवा साला ओ भवत तसो गुट आमी परगटाओ जेसु लव्याने जेजू आमच्या पासकांनी सरणत असली शांती देखून ताचो उगडास करून ताचे मरणेन पुनर्जीवनपण आम्ही संभ्रमता आणि ताचे येण्याच्या बगी दिसाक आम्ही आशेवून रावता. देखून विश्वासी आणि कर्या देवा मनशांक तुझी इश्टगत नव्यान जोडून घेतल्या तिच बली आता आम्ही तुका समर्पित. कणमोड्या बापा जांका तुवें जेजू क्रिस्तच्या या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आणि पवित्रत्मेचे सक्तेन भेद आणि वेगळा चारणातलेले एकेच कुडींत तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा आणि तशेंच पीटर पॉलमच्या गुवळी बापा कडेन मोनाच्या आणि काळजाच्या एकवटांत आमकां सांबाळ. काकुळदारा देवा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक तुज्या गोपांत घे एक दीस तांचे बराबर आनी अहंकार मरये भगवंत सुजेचो पती भगवंत धर्मदूता संगाती भगवंत कशी तुज्या भगवंता मदें सरकार आनी तुज्या मुखार आसतल्या व्हडलो बरवोसो आमकां आसा. तो वेळ पावसर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसलेपणांतली सुटलेली नवी रसना जावं सासनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. त्याच जेजू उरवी त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुम्यावरी आमी आमच्या खालसांत उधार जावंक तो समकादार दिवनी म्हणून ताणें शिकिल्लेल्या त्या पुरबयाच्या मागण्याद्वारे बापा लागी आता माग्या. आमच्या बापा सर्गींच्या सनाव पवित्र जावं रास आमकां येव तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आस आमकां दी आनी मी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचीं पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनवरांतली दया करून आमकां निवार सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरव दया करून ह्या जिवितान संतोश समाधान सहज काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे दुसरे येणे बुरवोशन तरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकान निसुटय आनी सर आकांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांनी सुम्या पुणच्या पवित्र सभेन तुजे वय दवरल्या खंड भवर्थाचेर बुरवोशेर मोगाचे दयाळ दिस्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी सदांच तिका एक वडान सांबाळ तूं जी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना जीवन जेजूचे शांत समाधान सदांकाल तुमचे सवे असो माया मग सुकृत जावन एकामेकाक शांती पटोव्या.
देवाचे शुये समजराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शुये समजराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शुये समजराचे पाप करतले आमका शक्ती सुमे जेजू ख्रिस्ता जिवे देवाचा पुता बापाचे खुशे परमळ आणि पवित्रत्मेच्या साकारण तुझे मरण आणि पुनर्जीवन पण उरवी संसाराक तुवें हुवें जिवे दिले हे तुझे भोव पवित्र कुडी रक्ता उरवी सगळे आमच्या कोट्यापणांतली सगळ्यांच्या वायटांतली आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी तुजे सरशिली वेगळी सरोवंक आमकां केदनांस निर्मुनाका आपणाकच खाली कर्ण आमकां दिल्लो होच तो जेजू आमचो सोमी आनी सुरवणदार ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळेच्या जीवनाक आपयली आमी सुमेस्तां सुभागी जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सस्ताच्या जिविताक सांबाळू Oh,
मगतल्याक मेळटा, सोदतल्याक मेळटा, दारार मारलेल्याक दार उगडटा. प्रार्थुया. देवा आमच्या खणवळ्या बापा, आम्ही घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रक्तावरवी आमची काळसा नवी कर आनी ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याची आमकां भलायकी दी आनी सासनाच्या सुखाक आमकां वन पावय. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतनानी मोगान तुमकां धाडटा. बाळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या संगता रावून सोमस संतोस म्हणटा समी जेजू मनशांचो इस सावन चेलो सर्तांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फावसलें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या पवीत बाळपणांतावन मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता. प्राग असो जेजू बाळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. जेजूच्या बसवणेचेर पात येवन सर आमची तेसावन ताका समर्पण दिव्या. आमच्या काळजांत आसल्या आनी तशेंच हांगासर आयिल्ल्या सर तेसाव पसूत माग्या. प्रत्येक जावन पिडेस्त भाऊ भयणीक बरी भलायकी, काम सोदच्यांक एक बरें काम, परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांक बरें फलितांश आनी तशेंच परगवंदासच्या आमच्या भाऊ भयणीक बरी भलायकी सोमी फावो करून दी. आनी सर आमचे तेसांव आयकून ताच्या राजाची सेवा करूंक आमकां तो प्रेरण आनी बळ भलायकी दिवन दी म्हणून माग्या. सांगात आमी म्हणया हे भगवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी येवच्या पितरान उगडा पिकेल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कोलोलो आसता. तुका पातयेन येवन उलो मारलेल्या सकळांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजे विशीं सरकार जाता तशें संवसारान जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो. म्हयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बसावन घाल आनी आयक आमचें मागणें. म्हयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बसावन घाल आनी आयक आमचें मागणें. म्हयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें येच्या पंचा जेजू बाळका आमच्या बेसार काळसांचेर एका कुळचे दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. चेतलें बिरमोतीन बरयलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या त्रेगार मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमच्या वयले सर कस निरासपण चुकमोक आनी बुसवण आमकां धाड. बापानी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वरुणच्या सदां सर्वता. आमीन. बाळकां जिसून केल्ल्या सर उपकारांक ताका काळ संतान वर्गांत दिव्या. सांगता आमी म्हणया ये बो दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दय केल्या येदे व्हडा उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णीत केल्या. तुमसावन सैमस देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातळी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजा पंचायी मातशी मरे पात तुजे भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी चिकणांतली दैवीक मजत सोडून दीत. सरस्वती आनी महिमा सावन तुका बाळका जेजूक. आमेन. तकली बगावन सोमेसो आशिर्वाद आमी स्विकार करया.
स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावान तुमचे संरक्षण करू, तुमचे भितत्व रावान तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यांत रावान तुमकां वाट बरो, तुमच्या पाटल्यांत रावान तुमकां राखो, तुमचे वयत रावान तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आणि पवित्रत्म्या सवयांची येता आणि राजभट चलयता सासनाच्या सासन. Galpo